सत मानता देवा सोर पदवीदार बाबा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोस्तारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या गोरबी संभवलो आकवार मरिताय जल्मलो बोस पिलाता काल ताणे खोस सोसले ताका खुसा चडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोद पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करून येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचे एकठार पातकाचे भक्षणे कुडीचे जिवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राय आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां घोस आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा अस्तऱ्या मध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये हांव पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. बापा आनी पुता आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा अस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये हांव पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा अस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये हांव पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सुरवातीची उतरां. मोगाल इश्टानो तेर्साचे मागणे सांगाती करूं आमी आमच्या इगोजेन एकठांय जाल्या. आयज आमी गांधी जयंती मनयता. गांधीजी अगले उणें अशें म्हणटालो म्हाका क्रिस्तांव धर्म आवडटा पूण म्हाका क्रिस्तांवां आवडनात कित्याक ती क्रिस्ताच्यो शिकवण्यो वेव्हारांत घालिनात. I love Christianity, but I hate Christians. But for they do not live according to the teachings of Christ. अशें गांधीजी कित्याक म्हणूंक पावलो काय दुबाबा विरेन ताणें क्रिस्तांवांचे दोंगी जिवीत पळयलें. जेजूच्यो शिकवण्यो आमी वेव्हारांत घालिनात. आमच्या धर्माचे एक मुख्य आनी बुनयादीक तत्व म्हळ्यार भोगसणे. क्रिस्तांवां आनी क्रिस्ती धर्म भोगसण्याचो धर्म म्हूण वळखतात. जेजू आमकां भोगसणें मेळूंक आयलो खुर्सार मेलो. आपले शिकवणेंत आपल्या कोन्यांनी आमकां देख दिली आनी आमी एकामेकाक भोगसूंक ताणें आज्ञा दिली. आमी भोगसूंक आनी भोगसणें मागूंक तयार आसाव काय. आमचेर उपरासलोले कोविड-19 पिडे वेळार आमी ओदीक भोगसण्याची दयाल मनशां जावंक फावो. भोगसणें पेकोवणी हाडटा आनी कुरपेन भरता. तर आयच्या ह्या तेर्साच्या मागण्यान आमी भोगसणें दितलीं आनी घेतलीं क्रिस्तांवां जावंक आनी हे तरेन आमच्या धर्माच्या खाशेलीपण सांबाळूंक आमकां आयती कोर म्हूण बापा लागीं सायबीण मायचे मजत मागुया. आयज आमी नियालुया दुखीचे घूट. पयलो घूट. आपले कोश्ट सुरू जावचे आदीं जेस्तेमानाचे म्हणलोल्या म्हळ्यार जेजू मागणें करता आनी मरणाच्या आकांताक सांपडोवन ताचो घाम रोगताचे थेंब्या वरवीं धरणेर गळटा. नियाल. जुजे जेकोबाचो अपूर्बायेचो पूत आसलो देखून जुजेच्या भावांनी नाटकायन भरून ताचो घात घेतलो. पूण जुजेन आपल्याक वायट केलोलें तें वायटान आपल्या भावाक फारीक करूंक ना बगर तांकां बक्षिलें आनी जें कितें वायट घडलेलें तांचेर ताणें विसर घातलो.
आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय सामका येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. गिरायचे समकाधी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवळ. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझे ठाई आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझे ठाई आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझे ठाई आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझे ठाई आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझे ठाई आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझे ठाई आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझे ठाई आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझे ठाई आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझे ठाई आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझे ठाई आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. हे म्हज्या जेजूस आमकां निवार आमकां एमकोणाचे उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्या भोव करून चड गरज आसतल्या. दुसरो गूट. जेजू पिलाताच्या राज आंगणान व्हेलो आनी एका खांब्याक बांदून ताचेर जेरमोन मारले. नियाळ दुसऱ्यांचेर फॉर्मोन मारपाची ताळणी आमकां सगल्यांक येता. दुसऱ्यांक बोगदा दाखोवंक आमी फाटीं सरोना. दुसऱ्यांचो रेस्पेत मान आमी सोंपेपणी वाऱ्यार घालता. असलें धोरण क्रिस्ती शिकवणेचेर आड दुसऱ्यांक बोटां दाखोवप, चोकला घालचे सुवातेर तांकां हात दिवन वयर काडून शिकुया. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझे ठाई आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझे ठाई आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापया खातीर विनंती कोर
आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूजेसो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूजेसो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूजेसो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूजेसो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूजेसो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूजेसो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूजेसो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूजेसो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां काल आमेन. ए म्हजे जेजूस बोगस आमकां निवार आमकां एम कोणाच्या उज्यांतली व स्वर्गात सगल्या आत्म्या भोव करून चड गरज आसल्या. तिसरो गूट. शिपायांनी काट्याचो एक मुकुट विणलो आनी जेजूच्या माथ्यार घालो आनी ताचेर थापटां मारून तिपी उडोवन ताच्यो मस्कऱ्यो केल्यो. नियाळ मोनीस सैमान असोक्त आमी सुवार्थी जावन आनी नाटकायेन बरोवन दुसऱ्यांक वायट करता आनी मागता. एका अर्दान देवाक बुजता आनी दुसरे वरदान पेल्याक दुखयता. आमचें देवसांव आनी मिसांव एक सारकें वचना. जितले आमी दुसऱ्यांक बरें करता तितले आमी आमकांच बरें मागून घेता. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवळ. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा
ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भगवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापिया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पोचताय असा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भगवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापिया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पोचताय असा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भगवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापिया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पोचताय असा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भगवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापिया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पोचताय असा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भगवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापिया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पोचताय असा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भगवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापिया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. आमच्या जेजूस बोगस आमकां निवार आमकां एम कोणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चोड करत आसलोल्या. चवथो गूट जेजूची खेबाडां केल्या उपरांत ताका खुर्सार खिलावन घेवन गेले आनी तो आपलो खुरीस घेवन खोट्याच्या मुणलोल्या जाग्यार वचूंक गेलो. नियाल पवित्र पुस्तक आमकां बगर बगर बक्षणे दिवंक उकसायतात. आमकां केदोय व्हड भावाट आसत पूण आनी आमच्या काळजांत मनान पेल्याचो राग घात विगा आदी आसत जाल्यार आमच्या मागण्यांक फोल मेलचोच ना. कित्याक राग विगास देवाची कुरपेक एक व्हड आडकोळीचो फातर. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नाम पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची बदकां मुगोस आनी आमकां ताल्लें पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवती माये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय आसा
ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवंती रे देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर मदत कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलिले सर्वेस पोत जिथाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवंती रे देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर मदत कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलिले सर्वेस पोत जिथाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवंती रे देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर मदत कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आती आता आनी सदा सदा काल आमेन. आमच्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्या. पांचवो गूट. खोट्टो म्हणटा त्या जाग्यार पावतोच जेजूक दोगां चोरां मदें खुरसार मारलो. नियाळ सैनिकांनी निरअपराधी जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकूट निश्ठूरपणान घातलो. हजारांनी सैत्याचो मार घालो. बारादीक खुरीस ताच्या खांदार दिवन काळवाराची वाट कोश्टांची वाट चलोवंक लायली आनी शेकी ताका धारून आयन खुरसार खिलायलो. पूण इतलेंय भोगलें उपरांत पासून ताणें आपल्या वायट करतल्यांक खुरसार उमकळटना बोगशिले. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळीन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन.
अमुच्या जेजूस बोगस आमकां निवाड आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव कडून चड गरज आसलोल्या नोमान राणये काकुतीचे माये तूच घे आमचे जिवीत अमृत आनी वरवासो आमी परदेशी एवेची बालकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोणात आसतना सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थाव आमचेर दयाल शारादिनी तुजी काकुतीची नदर घाल तू कोणवाली आनी मोगाल दुलोप आंकवार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो दिव जेजू आमकां दाखय पवित्र जायचेर आनी आमचे पासत मा क्रिस्ताच्यो बसवण्यो आमकां फावो जावच्या पाप साहेबाच्या इतिहासावा पासत इलोसो वेळ आमी आतां पवित्र संस्काराचें भजन करुया. जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका मोहिमा तुका अर्गावंदन निरंतरे तुका आमचे कीर्तन उपकारांतून आमी कोता गायोन प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू बोडव्याचो तुका बोजवण कोता आखे प्रेते तुजी कीर्ती गाजता सोगली रोजला तुजी स्तुती गायता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू मोगळा बाबुनीनो आयज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जेजूच्या काळजाक भेटलेलो दीस आनी तशेंच आमचे हिंदींत आमी आमच्या एक महान मनशाची जल्माचे दीस मनयता गांधी जयंती तशेंच आमचे पवित्र सभेंत राखण दूत हाची परब ह्या राखण दुता वरवीं देव आमचो जोण एक एकल्याचो मोग करता हें आमकां दाखोवन दिता कित्याक आमी जाणां जोण एकल्याक आमकां एक एक दूत आसा केदो व्हडलो देवाचो मोग आमचे सवें होच मोग आमचे मुखार हाजीर आसा उंड्या रुपान हे वेळार आमचे सगळें किरकोळपण ओळखून
आमचे आपसमर्पण आमी ताका करूंक आमची मान बागोवन ताका ह्या वेळार आमी नमस्कार करुया. तर ह्या वेळार इल्लोसो देखावो आमी पळोवया व्हिडिओ अबाउट द गार्डियन एंजल्स कितें ते आमकां पळयतात. Welcome, friends. Perhaps no aspect of Catholic piety is as comforting to parents as the belief that an angel protects their little ones from dangers real and imagined. Yet, guardian angels are not only for children, their role is to represent individuals before God, to watch over them, always to aid their prayers, and to present their souls to God at death. The concept of an angel assigned to guide and nurture each human being is a development of Catholic doctrine and piety based on scripture but not directly drawn from it. Jesus' words in Matthew chapter 18 verse 10 best support the belief, "See that you do not despise one of these little ones, for I say to you that the angels in heaven always look upon the face of my heavenly Father." Devotion to the angels began to develop with the birth of the monastic tradition. Saint Benedict gave it impetus and Saint Bernard of Clairvaux. The great 12th century reformer was such an eloquent spokesman for the guardian angels that angelic devotion assumed its current form in his day. A feast in honor of the guardian angels was first observed in the 16th century. In 1615, Pope Paul V added it to the Roman calendar. Reflection. Devotion to the angels is, at base, an expression of faith in God's enduring love and providential care extended to each person day in and day out. Amen. देवाचे God cares for each one of us, His providential care. म्हणजे देव आमकां जोण एक एकल्याचो मोग करता, आमकां राखता, सांबाळटा. ह्या व्हायरसान पासून म्हगेलो भाव भयणो, जरूय आमकां घोडी पिडा तरी लागली जाल्यार पासून ही पिळयेन पासून देव आमचो मोग करता, हें आमी विसरूंक फावना. आनी हाका लागून आमची जिवितांत भिरांत, हुस्के, दास्ती सगळें पयस काडपाची गरज. आयज करीत भाशेन मागुया आमच्या राष्ट्रा पासत, आमचे गोंयच्या राजा पासत, आमचे इंडियेचे राष्ट्रा पासत खरेंच ज्यो वस्तू आमच्या इंडियेन घडटात खरेंच त्यो भिरांत हाडपाच्यो. तुम्ही म्हगेलो भाव भयणो, उत्तर प्रदेश ह्या गांवांत थोडेच दीस कितें जालें तें पळयलां आसतलें. 20 वर्सांची एक चेडूं ताचेर बलात्कार केलो. जेन्ना ताचेच आवय बापूय पुलीस केस करपाक गेली, ताका केस करूंक दिवंक ना, FIR. ताका वखदूय दिवंक ना हॉस्पिटलांत.
ताजी फाटीचो कोणो मोडलो, ताका पॅरलायज केलें आनी हे भाशेन तें मेलें. इतलेंच न्हय, ताका लासूंक पासून मुगळ बाब निडू ताच्या घरच्यांक दिवंक ना. घरच्यांनी घरच्यांक बोंद केली आनी रातचे 2 वरांचेर घरच्यांची परिस्थिती नासतना, परवानगी नासतना ह्या चेडवाक मुगळ बाब निडू लासलें. He was cremated without permission of the consent of the parents. कित्याक जाणी ताचेर बलात्कार केलो ते जावन आसात उंच कास्ताचे, हाय कास्ट, आनी चेडूं लो कास्ताचें. आनी आयज असलेंच आमचे इंडियन मुगळ बाब निडू कितलें जावं वस्तिना सोवे जावं भुरग्यां सोवे पासून इतलो उनीत, इतली अत्याचार जाता. आमच्या गोंयांत कितें पडलां, कितें जालां तें आमी पळोवया. आज आमी आझाद मैदानाचेर आसा. खऱ्यांनी खूब वायट गजाल घडिल्ली आसा. गेल्या 7 दीस जाले एक ल्हान भुरग्याचो 2 वर्सां अप्रॉक्सिमेटली 2 वर्सां आसतले तेजे फोटो पळयल्या उपरांत अक्षरशः कट केल्ले आसा पीसीस आनी श्रीधांव बिचीचेर उडयल्ले. आनी हे जे श्रीधांव बिचीचेर जेन्ना उडयल्ले तेन्ना काल जेन्ना आमकां पिक्चर सर्क्युलेट जावपाक लागले, आमी आयज आक्षी पुलीस स्टेशनान गेले तांकां इन्क्वायरी करपाक की ही केस रेजिस्टर जाला काय ना. तेन्ना आमकां कळून आयलें की ही 7 दीस पयलीं केस रेजिस्टर जाल्ली आनी पुलिसांनी ती बॉडी काडलेली. आनी ताज्या नंतर आमी तांकां विचारलें की ही केस आउट जावंक ना. सो एक प्रश्न येता की एक चेडूं भुरगें ताजे कट पीसीस करून उडयल्लीं आसात आनी आमकां ती सेन्सिटिविटीच ना. पुलिसेची रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें आशिल्ली, पुलिसेची रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली हें भायर काडपाक की कोण मनीस म्हणून हें. आयज लोकांक खबर, आयज पुलिसेक खबर सुद्दां ना ती कोणा. तुम्ही आयकलां मुगळ बाब निडू श्रीधांव आमचेच गोंयांत वेळेचेर एका 2 वर्सांचे भुरग्यांचे कुडके करून हे भाशेन उडयले. जाले सुमार 4-5 दीस आनीक कोणीच ह्या केसीची पुलिसां पासून कवर करूंक ना. जेन्ना पुलिसांक कांय मनशां एकठांय जावन ताका विचारलें, ते म्हणूंक लागले दिसता तें चेडूं गोंयचें न्हय, तें भायलें चेडूं, तें भुरगें. तें खंयचेंय जावं पूण तें जावन आसा एक मनीस, तें जावन आसा देवाची रोसना. आनी आयज असले मुगळ बाब निडू मनशाक एक वस्तू परस मान पासून ताका फावना. वस्तूंक जनावराक पासून मान आसा पूण न्हय मनशाक. तर आयज कितें भाशेन मागुया जेन्ना आमच्या इंदेचे आनी आमचे गोंयचे भासत आमी मागता आनी एक महान मनशाची जल्माचो दीस आमी संभ्रमता. ताणें म्हणलें, आय हेट क्रिस्टियनिटी बट आय हेट क्रिश्चियन्स बट आय लव क्रिस्टियनिटी. हो मनीस कोणीच बायबल वाचतालो आनी जें कितें बायबलान स्वता आसात आपल्या जिवितांत पाळटालो. आनी ताणें आमकां इंडियेक सुटका दिली थ्रू नॉन वायलंट मिन्स. कोणाकूच दुखोय नासतना, मारामारी करिनासतना, पूण देवाच्या उतराचेर ताणें नियाळ करून हेंच देवाचें उतर आपल्या जिवितांत पाळलें. आनीक शांतीचो रस्तो मुगळ बाब निडू ह्या मनशान दवरलो, चल्लो. आनी जेजूनय बी तेंच केलां आपल्या जिवितांत. ताची तत्वां, राजाची तत्वां जावन आसा सगळीं शांतीची, मारामारीची न्हय.
पुरो ह्या वेळार इलोसो ओगोत इलोसो भेट ह्या महान मनशाची तत्वां ताची उतरां आमच्या जिवितांत आमी नियाळुया. असो वेळ देवान आमकां दिलो जेजून ही नियाळपाक तत्वां ताच्याच जिविताची जी सोबार मनशांनी भोव करून महात्मा गांधीन आपल्या जिवितांत पाळली. ताची शिकवण मोगळ बाब न्हू ताची उतरांच आमकां खरी सुटका दितली. तर राखणें दूत जावन आसा देवाचे मोगाची निशाणी, देवाचो मोग आमच्या काळजांत नियाळून दिसपट्टी त्याच्या मोगान आमी वाडूंक आनीक शांतीच्या रस्त्यार आमी चलूंक, झगडीं झुजां राग पयस करूंक
हेच जेजूचो आशिर्वाद आतां आमकां मागुया. संस्काराकितल्या व्हडट्या संस्थागिनो मान कोता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा दोन nowo dota Sojmacie wysiojamcie Gospoda gota moka Tirwano namco bawar Soj vortel dishoj dinar Pritycia baba gamcia Soj tivon putak dacia Murkoton kazantona Oduya vakanuya Obzolia dacie modlo Mogacia powitatmia Soskarko kalte pornan Mandioja sasnang sasnang Amen प्रार्थना देवा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या खुशा मरणाचो उगडास घडोवन दवरला तर तुज्या मास्तर रक्ताची पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तामर आसतना तुजे सरमणीचो फोड भोगूंक आमकां फावो कर तूं जो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासनच्या सासनाक Amen Sogli ami ektai zahoya Sogli ami lagi sohorya Dunia devak wakanuya
आनंदाचो ताका सोया तारुण्यात कळप दोया जिवितांत जोरूय दोया आमकां भुरग्यांक तूं वाटाको तुज्या राजान व्हरून पावो बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं तुमची सवय आसूं मंगळ बाबरीनो आयज आमच्या पवित्र सुबेंत आमी राखणे दुताची परब संभ्रमता तशेंच आमचे इंदीन ताका महामनशाचो जल्माचो दीस आनी आयज 150 वर्सां ताका भरता जल्मल्यार ताचे आमी दीस मनयता महात्मा गांधीचो आनीक पयले सुवातेर जेन्ना राखणे दुताची आमी खबर करता तेन्ना आमी जाणां जोण एकल्याक आमकां एक दूत आसा ईच वन ऑफ अस इज गिवन अ गार्डियन एंजल आमचे राखण करपाक आमकां सांबाळपाक आनी हें दाखयता की देव खरेंच आमचो मोग करता गॉड लव्स अस इंडिविज्युअली जाचे पडी आमी जाणां जेन्ना आमचे पिड्या येता दूख येता मरण येता आमकां दिसता देवान आमकां सोडल्यांत पूण ना देव आमचो खूब खूब मोग करता देव आमकां राखता तर हें स्वत आमी आमच्या जिवितान आमी स्वत मानून घेवया आनी देवाच्या मोगाचेर विस्वास करुया आनी आयज जेन्ना ह्या महान मनशाची आमी परब संभ्रमता आमचे हिंदींत तुमी जाणां ताका क्रिस्तांवच्या धर्माचो खूब मोग आसलो बो करून बायबलाचो जेजूची शिकवणीचो आपल्या जिवितांत तो पाळटालो आनी ताणें पासून म्हणलें आय लायक क्रिस्टियनिटी बट आय डोंट लायक क्रिश्चन्स बिकॉज दे डोंट प्रॅक्टीस देयर फेथ आनी आतां गुड्या हातून जायते मुखार बाबूने स्वत आसा तर ह्या मनशाची जी तत्वां तो जियेलो आमच्या पवित्र पुस्तकांत जी मेळटात ती आमी बी जेवन मुखार बाबून डिस्पोटींग शांतीची आमी दूत जावंक आमकांय बी हे मिसांत देवाची कृपा मागुया आनी आयज मुखार बाबूनो आमी 8 दिसांचो उगडास करता आमचो भाव सोंपल्यार इग्नेशियस इनासियो जॉन बाप्तिस्ट डिसोजा हो बॉम्बेच्या शारान सोंपलो आनी 8 दिसांचो आयज उगडास करता देवान ताकाय बी हे सासणाची चूक फावो करूंक हे मिसान ताचे पासून आमी मागुया आनी जाती फावटी देवाच्या मोगाचेर आमचो भावार्थ आल्ला दोल्ला बो करून जेन्ना ही पिडा आयल्या इतलें दूख आयलां तेन्ना आमकां दिसलां की खरेंच देव आमकां राखता आमकां सांबाळटा वो देवा कितली पदवी आसल्यार आजून पासून ह्या पिडेचेर कित्याक जोत भरूंक ना आजून पासून कित्याक वखद ना हे पिडेक आजून पासून कित्याक निरपराधी लोक कश्टवता मरता हे भाशेन घडये जायती फावटी घडये आमी देवाक विचार केला आसतलो वो देवाचे पदवेचेर आमचो भावार्थ आल्ला दोल्ला आसतलो देवा लागीं बोगसणे मागुया आनी देवाचे बोगसणे जाकून सगळी म्हणुया हांव पातकी सर्वपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव चालून सांगता मनान चिंतून तोंडान चालून वायट आदारून आनी बरें सोडूंक हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासो बागेन सुद्दांच आंकवा मरी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून मागता सर्व देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणच्या जिविताक पावूंक आमेन सुमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर प्रार्थुया आयज जी आपलो वाडदीस समारंभ जाता आपल्या लग्नाचो दीस तांचेर आशिर्वाद घालुया म्हजी बाची माय नीस एनोला आपलो वाडदीस समारंभ जाता तांचेर ताचे पासत मागात तशेंच दुसरी जी पिडेंत आसात तांकांय बी देवाची पेकोणी आमी मागुया आनी आमची कास्की गोरजो कास्की ते साव हे मिसांत देवा फुडें आमी घालुया प्रार्थुया देवा आमचे बापा व्हडा मोगान तुज्या पुताक दुतांक आमची राखण करूंक तूं धाडटाय तांचे राखणेन आनी आदारान आमच्या दुस्मनांचेर आमी जैत व्हरूं आनी तांचे सांगता सगळीचें सूख आमी भोगूंक पावूं आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणेच्या ससना आमेन
चुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्बेस्पोर अशें सांगता, तुजे वाटेर तुका राखूंक आनी हांवें तयार केला त्या जाग्यार तुका व्हरूंक हांवूच तुजे मुखार म्हज्या दुतांक धाडटलो. ताका मान दी आनी तो सांगता तितलें आयक. ताचेर कळपो नाका. असली चूक तो तुका बक्षिचो ना, कित्याक ताची सवय म्हजें नांव आसा. सोत्रायेन ताचो ताळो आयकोशी जाल्यार आनी हांव सांगता तें सगळें करशी जाल्यार तुजे दुस्मान म्हजे दुस्मान जातले आनी तुजे विरोधी म्हजे विरोधी जातले. म्हजो दूत तुजे मुखार वेतलो आनी तुका आमोनीतांच्या, हितीतांच्या, पेरिजितांच्या, कानाकारांच्या, हिवितांच्या आनी जेबुसितांच्या गांवांनी व्हरतलो आनी ह्या सगळ्यांचो हांव भस्म करतलो. देवाचे उतर हे. देवाचे वडकर. देवाचे उतराक आमचो जबाब जातलो. देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्यात. पोतून म्हणया, देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्या. जो मनीस भोववर्त्या देवाक शेरोना येता आनी सोर पदवीदाराचे सावळेक बिराट घेता, तो सोबेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरता. जबाब, देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्या. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकाऱ्याच्या फासांतलो आनी मोर्नादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो. आपल्या पाकोट्यांनी तो तुका लिपयतलो. ताच्या पाकां खाल तुका आसरो दितलो. जबाब, देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्या. रातचे दास्तेचो वो दिसाचो सोडलोल्या बाणाचो तुका कसलोच भंय आसचो ना. काळोखांत फिरतले पिडेक वो दोनपाचो नाश करतल्या अरिश्टांक तूं भिवचो नाय. जबाब, देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्या. तर तुजेर कसलेंच वायट येवचें ना. तुज्या तंबूस हरशी पिडा पावचीच ना. खंयच्यानूय तूं वेशी तुका राखूंक ताणें आपल्या दुतांक हुकूम घाला. जबाब, देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्या. उद्गार. Sorbesporak soy soy, Sorbesporak soy soy. सगळ्या ताच्या दलबारांनो, ताची खुशी पाळटल्या ताच्या सेवकांनो, सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. Sorbesporak soy soy, Sorbesporak soy soy. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. जेजूशी येवन शिसांनी विचारलें, स्वर्गराज्यान सगळ्याहून व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकटुल्या भुरग्याक आपोवन ताचे फुड्यान उबो केलो आनी म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमचें मन बदल्ल्या बगोर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यांक बरीं जाल्या शिवाय स्वर्गराज्यान भितर सोचिनात. म्हणटूच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्यां परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गराज्यान सगळ्याहून व्हड. आनी असल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाका घेता. पळयात, ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून बेपरवा करूं नये. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांचे दूद स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ तांबो नासतना पडून आसात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगळ बाब भयणो, एक अशी घडणी आसा
एका गांवांत खंय मोगळ बाब म्हणून एक सुवात आशिल्ली बिरांकूल. आनी हे सुवातेर जायते जायते खून जाताले, जायते बलात्कार जाताले बो करून वस्तुऱ्यांचेर. आनी कोणूच ते वाटेन वचूंक सोरिनासलो बो करून रातचो, कित्याक जायती भिरांत आसताली. एका दिसाक एक चेडूं मुगळ बाबरिणू आपल्या इश्टाक मेळूंक गेलें इश्टिनीक, आनी घरा येतना ताका वेळ जालो. आनी तेन्ना ते हे वाटेंतल्यान ताका येवचें पडटालें. ते जाण आसलें ही वाट भिरांकूल ताणें आयकलोलें. तरी पूण तें कितें कोत्ता, शी प्रेज टू हर गार्डियन एंजल, म्हाका राख, म्हाका सांबाळ. आनी ती हे वेळार पळयता एक मनीस थंयसर आसलो. हो मनीस आनीक हो मनीस ह्या चेडवाक पळयता. ताच्या हातांत सुरी आसली, पूण हे चेडवाक कांयच करिना. आनीक हे चेडूं बेता. आनीक दुसऱ्या दिसाक मुगळ बाब म्हणून पेपराचेर अशें एक न्यूज येता की एका चेडवाक जिवेशी मारली ते सुवातेर एकल्या मनशान रेप करून. आनी तेन्ना मुगळ बाब म्हणून ह्या मनशाक धरतात पुलीस. आनीक ह्या मनशाक विचारतात, ह्या चेडवाकूय मुगळ बाब म्हणून दुसरो हाडटात, कित्याक हें चेडूं हें गोवाय दिता, हे मनशाक हांवें पळयला, होच तो मनीस. आनी ह्या चेडवाचे विटनसा उदेशी हे मनशाक धरतात. आनी जेन्ना हे मनशाक विचारतात, पळय हे चेडूं सांगतात, तुका ताणें पळयल्लो काल ते सुवातेर, आनी आमकां पुरावे मेळ्ळ्या ते भाशेन तुवेंनूच ह्या चेडवाचो खून केला. तरी ह्या पयल्या चेडवाचो तुवें कित्याक खून करूं ना? वाय डीड यू कील द फर्स्ट वन? वाय यू कील द सेकंड वन? आनी तेन्ना मुगळ बाब तो म्हणटा, आय वॉन्टेड टू कील द फर्स्ट वन, बट आय सॉ वन मोर मॅन एकम्पनींग दॅट गर्ल. हांवें पळयलें एक आनी एक दादलो ह्या चेडवाक सांगात करता तो. आनी हाका लागून आय डिडंट ले माय हँड्स ऑन हर, आय जस्ट लेफ्ट हर. बट वेन आय सॉ द सेकंड गर्ल, there was no one, so I raped her and I killed her. मोगळ बाब म्हणू हे भाशेन आमकां जायत्यो जायत्यो घडण्यो मेळटात, जंय राखणो दूत आमकां राखता. ओ गॉड सेंड्स हिज एंजल्स टू प्रोटेक्ट अस. इतल्यो आमकां घडण्यो मेळटात. आनी आयज जेन्ना ही आमची परब आमी समरून आमकां बाब आमची राखण्या दुताची, खरेंच इट इज दीस बिलीफ इज नॉट जस्ट इन द एअर. म्हणजे वाऱ्यार मोगळ बाब निडो ही आमकां राखणे दुताची शिकवण ना. इट इज फावंड इन द स्क्रिप्चर्स. इट इज बेस्ड ऑन द स्क्रिप्चर्स दॅट गॉड सेंड्स हिज एंजल्स टू प्रोटेक्ट अस. सो मेनी एग्जाम्पल्स वी फायंड इन द स्क्रिप्चर्स. जॉबाच्या पुस्तकांत, मागीर लॉटाच्या जिवितान, मागीर आब्रामाच्या जिवितान, आनी जेजूच्या मुगळ आदल्या कोरणांत, नव्या कोरणांत जेजूच्या जिवितान मुगळ बाब निडो दूत येतात आनी ताका राखतात, ताका सांबाळटात. When Jesus was fasting in the desert for 40 days, ताजें हें देंवचारान ताका नाटकूच आमकां मेळटा. दूत येतात आनी ताची सेवा करतात, द एंजल्स. जेसनाच्या मळान पासून मुगळ बाब रिणू द एंजल्स दे स्ट्रेंथन हिम. हें दाखयता की मुगळ बाब रिणू देव आमकां ह्या दुतांक धाडटा आमची राखण करपाक. आनी कितें दाखयता की देव जोण एकल्याचो आमचो मोग करता. गॉड लव्स अस इंडिविज्युअली. जे भाशेन देवान म्हणलां, इवन द हेअर ऑफ युअर हेड्स आर काउंटेड. तुजे तकलेचे केंस पासून मेजलेले आसात. सो मच गॉड लव्स अस. क्रिस्तांव पयलीं खातीर देवाचो मोग आमच्या काळजांत आमी जिवुया. आनी ह्या जेन्ना ह्या ल्हान भुरग्याची खबर करता मुगळ भाशेन हांवें तुमकां सांगलां, ल्हान भुरग्यां सोबी आमकां जायते जायते गूण मेळटात. सो मेनी क्वॉलिटीज वी फायंड इन अ चायल्ड दॅट वी कॅन रियली इम्बायब एंड वी कॅन ग्रो विथ दोज क्वॉलिटीज. बट नाव डेज वी नो दॅट सो मेनी एट्रॉसिटीज आर कमिटेड अगेन्स्ट चिल्ड्रन. तुमी पळयलां हे व्हिडिओंत. आमच्याच गोंयांत खूब दीस, जस्ट मे बी 5-6 days, ह्या श्रीदांवचे वेळेर एका 2 वर्सांचे भुरग्याचे कुडके मेळ्ळे. येवपी कितें जालां तें तुमी पळयलां. कशे भाशेन ह्या 20 वर्सांचे बायलेक मुगळ बाब म्हणून तुमी तांणी रेप केली, ताचे फाटीचो कोणो मोडलो, आनीक तिच्या घरच्यांक हे भाशेन बंद करून घरांत तिची परवानगी नासतना तिका लासली.
शी वॉज क्रिमेटेड विदाउट हर पेरंट्स कन्सेंट. हें आयज मुगळ बाब आमचे इंडियन चल्लां. पूण आमी जाणाव वायलन्स इज नॉट द आन्सर. हे भाशेन आमी महात्मा गांधीच्या उतरांचेर आमी नियाळ्ळां. एन आय फॉर एन आय वील मेक द वर्ल्ड ब्लायंड. म्हणजे जेन्ना तूं हे भाशेन विंगा सो वेन यू टेक रिवेंज थ्रू वायलंट मिन्स लॉट ऑफ हार्म वील कम. तर आयज जेजूची शिकवण आमच्या जिवितान आमी घेवया आनी दिनवासुया ह्या आमच्या महान मनशा पासत आमच्या इंडियेन तो जल्मलो आनी आयज संवसारा मुगळ बाबनी ताका मान दिता. कित्याक आपल्या जिवितान ताणें ही तत्वां क्रिस्ताची तत्वां ताणें तो जियेलो. आनी आमी बी न्हय नांवाची क्रिस्तांव जावंक पूण खरेंच जेजूची खरी पाटलादारां जावंक आनी भाशेन दुसऱ्यांची आमी राखण करूंक आमकां मिसान देवाची कृपा मागुया अशें जावं. Solves pora manun geam chidana, manun geam chidana. Kudani yatmo, tukan dita baba. Solves pora manun geam chidana, manun geam chidana. Tutsam chaot miam. Razvotoloi Baba, Solves pora manun geam chidana, manun geam chidana. Kutu chesevi, somor peta Baba, Solves pora manun geam chidana, manun geam chidana. म्हजे बाबंद हे आमचे बलिदान सर्वपवित्र देवा बापाक मानतात तसलें जावून मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव पवित्र देवा, फावो ते परी ह्या वाखणीचो बलिदानांत वांटो घेवंक आमचे राखणे दूत आमची काळजां तयार करूं आनी ही आमची भेटोवणी तुजे मुखार व्हरून पावूं. आनी जशें ते स्वर्गार ताबोन आसतना तुका वाखणटात तशेंच तांच्या आदारान आमचें जिवीत संवसारांत तुजे वाखणीचो निरंतर बलिदान जावं. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय पावता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयवशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपवित्रा आनी सासूचे देवा सोब काडी आनी सोब ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो दिवचो आमच्या फायद्याचो. तुज्या विस्वासी देवदूतांक आनी महादेवदूतांक वाखणटना तुजीच मोहिमा आमी वाखणटा. कित्याक तांकां मान दितना तुका तांचे रोस्तराक आमी मान दिता. तांकां जर इतलो मान फावो अदीक कितलो तूं व्हरतो आनी वंदन फावो आसलेलो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजे मोहिमेंत संतोस्ता वयर स्वर्गार. हिशोब नासलो देवदूताचो दरबार तांचे सांगतात तुका पोरनिपाट करून आमी संतोस्तान तुजी स्तुती पुरगुट्टा. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार पडला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा करोसून पवित्रून सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरोन ससूंगाच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाचूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी तें पियेयात. हे म्हज्या रगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोरडाचें रगत
पातकांचे बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात. आमी पयलो जबाब दिवन बाबाचो सुकूट परगटुया. सुमया जेजू, तुजें मरण आमी संभ्रमताव, तुजें पुनर्जीवन आमी परगटाव, तुज्या येण्याक आमी उतरेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करताव आनी अजिबाताचो उंड आनी सरमणीची काल तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक बेतिमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेची उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा, फिलिप नेरी आमची गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा इग्नेशियस हाची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपूण वेल्यार आय दीस भरतात. जसो पवित्र बरवी जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताच्या बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवास जर मेल्ल्यान ते आमचे बाबा मनीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागती मेळना समेस्तांक तुजे पयसोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची हांगा एकट्या तेरांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवाळ मर देवाचे माये सांगाती तिचे पती बागीन तुजे बागीन दोनमुता आनी सर्व काळ तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणी सुखान आमकां वांटो दी. ताचे संगता तुजी उमेद गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा, सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासना. आमेन. दुता वरवीं देव आमचो मोग करता आनी देव जाणा आमची मागणी, आमची गरज, आमचे हुस्के. सगळी आमची मागणी, सगळी आमची दास्ती देवा मुखार हाडून आमचे बापाय म्हणटना ते बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळयेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परासो वाड्यांतली आमकां निवाड. दया करून जिवितांत सबसके आमकां दिसुकीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भाशेन उतरेकता. तर आमकां तुजी दया काकलुतीन सर्व पातकांनी सुटोय आनी सर्व वखदांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दिसकाल आनी तुजे कशें पावणे तिका शांती दिता. तूंच तिका एकपणान सांबाळ. जो जियेत आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमची सवय आसूं, तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मुखार शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजे कुडून रगत हांव शिंगता ती म्हजी जोडटी आनी कास्ताणें जावं पूण तुजी काकुतीर म्हज्या आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी नकळत दिवं. हो जण आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक एक ल्हान भुरग्या भाशेन जावन आपल्या बापाचेर विस्वास करूंक ताच्या मोगाचेर विस्वास करूंक आमकां उलो करता. तशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सटल्यान ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता.
म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोडचरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवाताचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचें मागणें दयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक बेगोवनी, पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तेंच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक ही पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. परजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बिरावया प्रार्थया. भोव मोगळ बापा, देवदूतांचो उंडो आमा मनशांचें खाण जावंक तुवें आमकां दिलाय देखून आनी ह्या तुज्या दुतांचे सेवे पासत संतोषपरीत काळजान आमी तुका दिनवासता. ह्या संवसारी पयना जेजू एकलोच आमचो वाटेचो उजवाड आमचें ओकोत आनी गोठाचे पासून म्हूण ओळखूंक हे सुगेचे सांगाती आमचें मन सुद्दां जागेन दवरूं. तशेंच आमचे बाबा इग्नेशियसाक देवान ह्या दुतां बरोबर स्वर्गार व्हरूंक आमी मागता. आनी अशें शांतीन ह्या जिवीत जाल्या उपरांत तांच्या संगाता तुजें मुखामोड रूप भोगूंक आमकां पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. सर्वेस्पू तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. तुझीच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या बुकीन आमी मोता जेजू आमच्या उंड्या जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विसवस्तान ओरोनांतल्या सुख्या जाग्यार जेजू आमचे उदकातिका तुझेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या उंड्यान बुकीन आमी मोता जेजू आमच्या उंड्यान. Ai mochi bumogal Korgi maka tuje bal Salmahi ugras tuzo Santos mo cicinico Auni don datos dole Cosles vietor pole Nidintus como so Kosokor somoktuso Aunidon tantos sole Cosles vietor pole Nidintus
como so cor so mok tu so